पगार 4 महिन्याचो पगार आमचो बोनस BSNL कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स युनियन BSNL कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स युनियन चे कामगार आज BSNLान कॉन्ट्रॅक्ट पद्धतीचेर काम करता आणि हे कामगार टेलिफोन लायन्स जॉइंटर असेंबलर कंप्युटर ऑपरेटर या विविध क्षेत्रांत हे काम करता BSNL ऑफिसान तशेंच लायनीचेर काम करता फाटलो 4 महिने जाले ह्या कामगारांक अजूनय BSNL मॅनेजमेंटान पगार दिल्लो ना आमी डिसेंबर 2018तल्यान शेकीत BSNL जनरल मॅनेजराक तशेंच तांचो सर्कल मॅनेजर आसा ताका आनी त्याच बरोबर रिजनल लेबर कमिशनर हांचे कडेन लिखीत रुपान वेव्हार केल्लो आसा आनी त्या वेव्हाराची नोंद घेवन त्या डिस्प्युटाची नोंद घेवन रिजनल लेबर कमिशनर जो आसा वास्को गव्हर्मेंट ऑफ इंडियेचो ताणें ह्या कामगारांक म्हयन्याच्या म्हयन्या 5 तारखे पयलीं पगार दिवचो अशें म्हणून लिखीत डायरेक्शन दिल्लें आसा तरी आसतना BSNLाचो जनरल मॅनेजर आनी ताजे कॉन्ट्रॅक्टर हांच्यांनी टोटल नेग्लिजन्स दाखयला आनी हांचो पगार अजूनय डिसेंबर 2018तल्यान आयज आमी मार्च एंडिंगाक पावले तरी आसतना तांचो पगार ना चड दुख्खाची गजाल की इतले पगार नासतना सुद्दां हे दिसपट्टे काम हे भुरगे करीत आसात ह्या सरकारा कडेन ह्या BSNL मॅनेजमेंटा कडेन आमची मागणी आसा की ताबडतोब तांकां जो पगार जो तेंची थकीत वेतन बाकी आसा ती ताबडतोब तांची तांकां दिवची आनी बिफोर मार्च एंडाक तर पगार मेळ्ळो ना जाल्यार BSNLाचे सगळे कामगार जे आसा ते रस्त्यार येतले आनी एक मोठें आंदोलन गोंयभर उबारपाची तयारी ह्या भुरग्यांनी केल्ली आसा सो त्या बसत आयज आमी एक शिटकावणी म्हणून जमलेले आसा सांगपाक जनरल मॅनेजराक की बिफोर 31 मार्च आमचो पगार आमकां मेळपाक जाय हो 1 दिसाचो संप आसा पुणून समज ह्या 8 दिसां भितर जर बाकीचो 4 म्हयन्याचो पगार मेळ्ळो ना जाल्यार इनडेफिनेट एजिटेशन हांगाच जातलें आनी तितून गोंयचे साबार 350 ते 400 कामगार पार्टिसिपेट जातले BSNL management. BSNL management. BSNL management.